बाकीचे कोण गोष्ट ज्येष्ठ नागरिक सगळ्यांक नमस्कार। बेतकी खांडोळा ग्रामपंचायतीच्या आयच्या या देवळाय भागात वार्ड नंबर 7 ह्या भागात आयज गटराचे कामाचो फातर आयज आमी हांगा निकतोच लायिल्लो आसा। उद्घाटन आयज आतांच जाल्लें आसा। एक आनी ह्या समयाचेर म्हाज्या बरोबर उपस्थित बेतकी खांडोळा ग्रामपंचायतीचो उपसरपंच संजीवनी तळेकर, तशेंच ह्या भागातली पंच सदस्य श्रद्धा फडते, तसोच म्हाजो पंच वांगडी बाब मनोज गांवकर आनी ह्या वाठारांतले सगळे ज्येष्ठ नागरीक, बाकीचे सगळे जमिल्ले हांगा सगळे नागरीक भावानो भयणीनो, तुमकां सगळ्यांक म्हाजो नमस्कार। एक खूब वर्साची एक मागणी आसली की हांगा एक बऱ्या तरेचे गटर जावन हांगासरले जे पावसान जे उदक येता त्या उदकाक बरे तरेची वाट मेळची म्हणून एक खूब वर्सांची ही मागणी आसली। ती आयज मागणी ह्या नागरिकांच्या सपोर्टान, सहकार्यान किंवा पंचाच्या सहकार्यान आयज ती पूर्ण जाल्ली आसा म्हणून हांव तेंच्या सगळ्यांक अभिनंदन करता। आयज प्रत्येक प्रतिनिधी जो रिप्रेझेंटेटिव्ह जो निवडून येता तेजी एक जबाबदारी आसता की आपल्या वार्डान किंवा आपल्या गांवान कसल्या तरेची गरज ग्रामस्थांक आसा ती ग्रामस्थांची गरज वळखून घेवन तेंची सगळी कामां करपाची, कामां घेवपाची आनी ती कामां पूर्ण करपाची एक जबाबदारी आमची प्रतिनिधी जे आमी सगळे निवडून आमकां जे लोकांनी दिल्ले आसा तेंची आसता।
आणि ह्या वाठारांतली जी पंच सदस्य श्रद्धा फडते हिणी 3 टर्म जाले ती हांगा निवडून येत आसा. कारण 3 टर्म निवडून येवप ही खूब अशी कठीण अशी गोष्ट आसा, पूण तिजें कार्य तिजें काम बऱ्या तरेचें ह्या वार्डान जाता म्हणून ती आयज यशस्वी ती 3 फावटी निवडून येयल्ली आसा. लोकांची बारीक सारीक जी कामां आसता ती प्रत्येक म्हणजे आपल्या वार्डान वचून पळोवन ती बारीक बारीक जी कामां आसा ती गरजेची कामां आसा ती करून घेता. पण तिचें हांव अभिनंदन करतलो. आयज आमी पळयता बेतकी खांडोळाचो विकास आमी पळयलो. जवळ जवळ 1-1.5 वर्स जालें हांव सरपंच म्हणून ह्या पदाचेर ही जबाबदारी हांवें स्विकारलेली आसा. आनी बऱ्या तरेची विकास कामां डेव्हलपमेंटाची कामां आयज म्हाजे बाकीचे सगळे पंच वांगडी जे आसा तेंच्यांनी घेतलेलीं आसा. आयज हे पयलें उजघाटन ह्या वार्डान, तशेंच 2 दीस पयलीं फाटल्या विकान एक कुड्रवाडाचेर एक ब्युटिफिकेशन, देवळा मदीं ब्युटिफिकेशन तशेंच रिटेनिंग वॉलाचें काम आमी घेतलेलें आसा. आतां बाकीचे जे पंच आसा पंचांची कामां सगळीं आमी BDOच्या ऑफिसान आमी धाडलेली आसा आनी ती जवळ जवळ 1 म्हयन्या भितर म्हाका दिसता आनीक आमची 4-5 कामाची उजघाटनां जातलीं. सो एकंदरीत आमी पळयत जाल्यार ह्या बेतकी खांडोळाचो विकास बऱ्या तरेन चल्लेलो आसा. हितून हो विकास फुडें व्हरता आसतना आमचे आमदार गोविंद गावडे हांचो आमकां सदांच सहकार्य मेळटा. कारण कसलेंय काम जेन्ना आमी तेंचे कडेन जर घेवन गेले जाल्यार आमकां ते केन्नाच ना म्हणना. आनी बऱ्या तरेचो सपोर्ट आयज बेतकी खांडोळाच्या विकासाक लागून ते बऱ्या तरेचो सपोर्ट ते आमकां करतात. आनी अशाच तरेचो सपोर्ट आमकां तेंचो मेळटलो अशी आशा व्यक्त करता. आनी हे जे गटर जे आसा जे पावसान कशें आसतालें की हांगा पावसान जेन्ना उदक पावसाचें येतालें तेन्ना ही जी घरां दिसता त्या घरांनी थोडें थोडें उदक घरा पर्यंत वयतालें. ताका लागून तेंची एक मागणी आसली की हांगा एक गटर जावचें. ते आयज गटर जाता आनी ते बेगीनच्या बेगीन कॉन्ट्रॅक्टा कडेन मागता कंप्लीट करून तेंचो जो प्रॉब्लेम आसा तो तेंची सुटावो करपाची गरज आसा. कितलो कॉस्ट आनी लेंथ? ह्या गटराची जी लेंथ आसा ती म्हाका दिसता जवळ जवळ 120 मिटर आसा आनी तेजो कॉस्ट जवळ जवळ 7,20,000 असो आसा. आनी हो जो फंड जो आसा तो आमी पंचायत फंड आमी यूज केल्लो आसा. नमस्कार. आयज हांगा वॉर्ड नंबर 7 देवळाय वाठारान आयज हांगा गटराचें एक काम आमच्या सरपंचान हातीन घेतलेलें आसा. आनी ह्यो गटर जावपा लागून खूब प्रयत्न जाल्ले आसा आनी फायल मातशी फास्ट पुटअप केल्ली आसा आमच्या सरपंचान भविशान नायक तेणें. आनी आमच्या सगळ्या पंचांचो ह्या कामाक सपोर्ट आसा. पंचायतीचे 9 पंच जे आसा न्हू तितल्यांचोय ह्या कामाक बरो सपोर्ट आसा. तसोच आमचे नागरीक हांगासले देवळायचे तेंचोय बरो सपोर्ट आसा. हांगा कामां जावची फुडें सर कामां जातली तेंकांय एक विश्वास आसा कामां जातली म्हणून आनी ती जाताय बी. आनी आयज ते हांगासर घडोवन हाडलेलो आसा. आयज गटर हो बाब संतोष परब हावस टू मधुसूदन शिरोडकार हेंच्या घरा पर्यंत जातलो. तसोच आमचो आनी एक गटर आसा तो आतोन बोर्जीस टू राम सिनारी हेज्या घरा पर्यंत जातलो. पूण आमी हांगासर आयज एकीच कडेन नाल फोडलेलो आसा दोनूय मेळोन. पूण 2 गटर देवळाय जावपाचे आसा जे की आमकां व्हडलो जो व्हाळ आसा तो देऱ्यांतल्यान येता आनी तो लोकांच्या घरांनी डायरेक्ट भितर सरतालें उदक. अशा हितूनसून कंपावंड घरांसून फाटसून फुडल्यान सुद्दां उदक पावलेलें आसा. भेंडभर उदक जातालें. ते सगळे सरपंचाच्या कानार घातले तेन्ना सरपंचान सांगलें रेजोल्युशन दिया बेगीन आमी करुया म्हणून. आनी ताणें तो करून हाडलेलो आसा. आनी हेका सगळें सहकार्य आमच्या ग्रामस्थांचेंय लागलेलें आसा. आनी अशीच कामां ह्यान फुडें जातली अशी हांव अपेक्षा करता. आनी आयज हांगासर व्हडा उमेदीन सगळ्या आमच्या